माननीय नितीनजी गडकरींक गोंया बद्दल एक प्रेम आसा आनी त्या प्रेमा पोटी तांणी जितकी आमकां मदत करूंक जाय ती करता अशें आश्वासन दिल्लें आसा. आतां त्या दृश्टीन तांणी आमची प्रपोजलां सबमीट कर म्हटल्या आनी ती आमी सगळीं प्रपोजलां सबमीट करून गोंया खातीर जितके फंड रेज करता येईल ते सगळे फंड आमी रेज करून गोंया खातीर एक बरोसो डेव्हलपमेंट करपाची इच्छा आसा. WRD आनी शेतकी दोनूय खाती गोवा फॉरवर्डा कडेन, दोनूय एकठांय हाडून गोंयभर पडीक पडिल्ली शेतां पिकावळी खाला हाडपाचो पालयेकारान प्लॅन केला. शेतकी खातें सुद्दां आमचे कडेच आसा आनी म्हजें इरिगेशन डिपार्टमेंट ही दोनूय एक करून एक शेतांची सगळी जी पडीक शेतां आहा ती जर ओलिता खाली हाडत जाल्यार ती एक बरे भाशेन अशी स्कीम जावंक शकता आनी गोंयची शेतां जी जी पाड आसा ती कसोवन गोंया खातीर एक नवें उदाहरण आमच्यान घालूं येता. आनी त्या दृश्टीक्षेपान हांव मंत्र्यांक, माननीय मंत्र्यां कडेन उलयलो आनी ते पॉझिटीव आसा, जाता ती मदत करपा खातीर. तिळारीचें उरिल्लें काम आनी बाकीच्या नव्या प्रकल्पाकूय गडकरी आदार करतलो म्हूण पालयेकार सांगता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.